खूब जाणां म्हाका विचारतात की कित्याक हांवें हेल्थ इन्शुरन्स घेवपाक जाय. जेन्ना म्हाका मोठ्यांतली मोठी दुयेंसां जाली ना केन्नाच, किंवा म्हजो एक्सिडेंट जालो ना केन्नाच, इतले वर्सां किंवा इतले प्रिमियम जो आमी भरतात वर्सान वर्स, तो इतलो असोच भरून आमी वेस्ट जालो, अशें खूब जाणां म्हाका विचारतात. पयलीं अशे विचार म्हजेय आशिल्ले, जे सांगपाक म्हणल्यार सामकेच रॉंग आसा. आमी जो प्रिमियम भरता तो वेस्ट जायना. कशें आसा पळय, आयज आमी बायक चलयता किंवा आमी आयज एक्सिडंटांतल्यान वाचपाक खातीर हेल्मेट घालून बायक चलयता, रायट. तशेंच हेल्थ इन्शुरन्स जो आसा पळय न्ही, तो आमचो फायनान्शियली आनी हेल्था खातीर खूब गरजेचो आसा. सगळ्यांचो आयज एक बारीक ना बारीक हेल्थ इन्शुरन्स आसपाकूच जाय, जो फक्त एक आमच्या दिसाचें जी च्यायेचें बील आसता त्या कॉस्टाचेर आयज आमकां पडटा, कळ्ळें. अदीक म्हायती खातीर तुमकां समज चड हेजे बद्दल जाणून घेवपाक जाय, तुमचो प्लॅन कसो वर्क जाता किंवा खंयचे प्लॅन आपल्याक कितलो पडटा कॉस्ट, तर हें जाणून घेवपाक जाय जाल्यार तुमी अवश्य म्हाका DM करचें. हांव तुमकां हेजेर बऱ्यांतलो बरो कोट किंवा बरो प्लॅन जो आसा तो तुमकां सजेस्ट करून तुमचे खातीर प्रोटेक्शन तुमी हेल्थाची सेफ्टी घेवंक शकता. तर देव बरें करूं म्हणटा, आनी मागता की सगळ्यांनी आपले हेल्थ इन्शुरन्स घेवचो, आपल्या फॅमिलीचो हेल्थ इन्शुरन्स घेवचो आनी आपली हेल्थ फायनान्शियल जो स्टेटस आसा तो स्टेबल दवरपाक स्वताची मदत करची. देव बरें करूं.